सगळे हाजीर आसलेले, तुमी नासलेले आनी आमी प्लेक पळयल्ले तुमचो नांव सुद्दां नासलेलो. Were you part of that function? See, I am a part of this government. I am a MLA of Bharatiya Janata Party and I am a part of this government led by Dr. Pramod Sawant. Definitely I am part of everywhere. खंय तरी तेंचे कडेन चूक जाल्या आसतली, कोणा कडेन तरी बाय मिस्टेक खंय तरी ते विसरले आसतले नांव घालपाक. तेजे भितर आमकां कांय ना, पळय नांव आसलें नासलें आमकां तेजे भितर कांय फरक पडना. आमकां कितें आसा, आमकां काम करूंक जाय. आयज लोकांनी जो म्हाजेर विश्वास दवरला, लोकांनी जे आयज म्हाका जिखोवन हाडलेलो आसा एक आमदार म्हणून ह्या मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन, म्हाजो एकूच हेतू आसा कितें लोकांक लागून काम करपाचें. फाटल्यान कितें चल्लां, कोण कितें करता हेजेर लक्ष दिलें जाल्यार हांव तेज्या भितरूच उरतलो, काम करपाक उरपाना. आयज जें हांव काम करूंक शकता, इतले वर्सान जें काम करूंक शकता तें फक्त कितें आसा, हांव नेगेटीव थॉट्सान वचना, हांव फक्त पॉझिटिवली फुडें वयता. म्हाजें कितें काम आसा, लोकांक म्हाजे कडसून कितें अपेक्षा आसा, लोक म्हाजे कडसून कितें एक्सेप्ट करता हेजेर विचार करून हांव हें घेवन फुडें सरलेलो आसा. म्हाका फाटल्यान कोण कितें हें करता तेजे भितर हांव पडपाक सोदना. बट सगळे जाण आमी आख्खे आमदार मुर्मगांवचे चारूय आमदार आमी बरोबर आसा. आमचो पालक मंत्री मॉविन गुदिन्हो हो सदांच आमकां गायड करता. तेजे भितर कित्याक लास्ट टायम जेन्ना स्विमींग पूल इनॉग्रेशन केलेलें तुमकां सगळ्यांक खबर, तेन्ना सगळे आमदारांक आमी हांगा आपयलेले, सगळे आमदार येयलेले, सगळे जाण येयलेले. सो तेजे भितर डिफरन्सीस कांय ना. खंयसर कितें चूक फाटीं फुडें जालें म्हूण तें घेवन बसप ना. We have to go ahead. So फुडें आमचो प्रोजेक्ट आसतलो तेन्ना हांव तांकां सगळ्यांक इनवायट करतलो. सो तेजे भितर ते म्हाका कित्याक आफोना हेजे भितर डिटेलान वयच्या पेक्षा नेक्स्ट इनॉग्रेशन आमचें मुर्मगांवान जातलें पळय तेन्ना तांकां सगळ्यांक हांव इनवायट करतलो. That is my thing, कितें सगळ्यांक वांगडा घेवन आमी फुडें वयपाचें. Last me so it is nothing big in that म्हटलें तेजे भितर ही जातात म्हटलें अशें खंय तरी फाटीं फुडें जाता म्हटलें तेज्या लागून आमी तें घेवन बसप ना. हो मार्केट आसा तो इंडिविज्युअल आनी एक आमदाराचो, एक गव्हर्मेंट हो लोकांचो, पब्लिकाचो. हो फीश मार्केट आसा तो पब्लिकाचो, सगळ्या लोकांचो, जितले वास्कोकारांचो आसा तितलोच तो मुर्मगांवचोच आसा, तितलो तो दाबोली लोकांचो आसा, आख्ख्या तालुकाचो लोकांचो आसा. It is a public project आनी म्हाका दिसता हो सगळे हेजो फायदो सगळ्या लोकांक जातलो, आमच्या मुर्मगांवच्या लोकांकूय जातलो. हेजे भितर म्हाका दिसता ती डिटेलान वचून खंय कॉन्ट्रोवर्सी करपाची गरज ना. Because we have to be broad minded. व्हडलें चिंतून फुडें वचप, ते बारीक बारीक खंय मिस्टेकी जाता पळय ती घेवन अशी मिस्टेकी जायत आसता. न्हू तुमकां खबर आसा कितें फाटल्या दिसांनी आमी पळयल्या कितलेच कडेन अशी अशी चुको जाता. सो तेजेर चड लक्ष घालनासतना वील गो हेड.